पवित्र खुर्साचे मागणे. पवित्रा खुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मोरणांच्या पोलोंगा, तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशाकुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसोणें पातकाचें. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालती जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ओय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो, घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळता ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळता. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सोरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. ओंतोर कोरिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणींचो, न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्यांचो, आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो, म्हाका वायट करतेल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगळा जेजू, हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवोसांव. खुर्साचो नीज मोग म्हूण मांडून घेता. पवित्रा खुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदामाच्या पातकाचें बळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत पेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. आपणाक जायतें मागचें. तुजी अडचण, पातो, पिडा, कोस्ट म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावंक देवाचे खुशे प्रमाणें. अशें जावं.